जेरेमियास निरुपयोगी पेंगटा आवरण चॅप्टर 13. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, वच आनी पेंगटाक बांदूंक एक रुमाल घे आनी तो तुज्या पेंगटाक बांद, पूण तो उदकांत बुडून काडून नाका. म्हणटोच सर्वेस्परान म्हाका सांगलोलें त्या प्रमाणें हांवें एक पेंगटाचो रुमाल घेतलो आनी तो म्हज्या पेंगटाक बांदलो. दुसरे पावटी सर्वेस्पोर असो म्हजे कडेन उलयलो, तुवें विकतो घेतलाय आनी तुज्या पेंगटाक बांदलाय तो रुमाल धर. उठ, युफ्रात नदीशी वच आनी थंय एका खोडपाचे खांचींत तो लिपय. म्हणटोच सर्वेस्परान म्हाका सांगलोलें त्या प्रमाणें हांव गेलों आनी युफ्रात नदीशी तो लिपयलो. जायत्या दिसां उपरांत सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, उठ आनी युफ्रात नदीशी वच आनी थंय लिपून दवर म्हूण हांवें सांगलोलो तो पेंगटाचो रुमाल पोत्तून हाड. म्हणटोच हांव युफ्रात नदीशी गेलों आनी तो रुमाल हांवें सोदून काडलो. पूण हांवें तो हातांत घेतलो तेन्ना ताच्यो वादऱ्यो जाल्ल्यो आनी तो कित्याकूच उपकारो नासलो. तेन्ना सर्वेस्पोर नव्यान म्हजे लागीं असो उलयलो. सर्वेस्पोर अशें सांगता, अशेंच हांव जुडाच्या आनी जेरुजाल्याच्या गोरवाच्यो वादऱ्यो कोत्तलो. म्हजें उतर आयकूंचे सुवातेर ही नश्टी पोरजां सदांच दारून काळजाची आनी खोटी. दुसऱ्या देवांक भोजूंक पावली आनी तांची सेवा तिणें केली. ती जातोली ह्या पेंगटाच्या रुमाला सारकी. कित्याकूच उपकारो ना तसली. कित्याक जसो एक पेंगटाचो रुमाल मनशाच्या पेंगटाक चिकटून उरता, तशेंच जुडाचें आख्खें घोराणें म्हाका चिकटून उरचें म्हूण हांवें येवजिलें. उलोयता तो सर्वेस्पोर. ती म्हजी पोरजां जावची म्हूण आनी म्हज्या नांवाक महिमा, मान आनी वदवीक तांणी हाडची म्हूण हांवें अशें केलें. पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना. एकामेकाचेर आपटून फोडलोले सोऱ्याचे दाबे. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, जेरेमियास, अशेंय सांग तांकां, सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, सोऱ्याच्या दाब्यांनी सोरो भरचो. ती म्हणटली, धर एका सोऱ्याच्या दाब्यांत सोरो भरूंक जाय म्हूण आमी नकलो आसल्याव कितें? तेन्ना तूं तांकां सांग, सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळयात, हांव ह्या देसांतल्या सोमेस्तांक ती बेबदीं जायसर सोरो भरूंक वेतां. सोमेस्तांक म्हणजे दाविदाचे गाडयेर बसतोल्या राजांक, याज्ञिकांक, प्रवाद्यांक आनी जेरुजाल्याच्या सगळ्या लोकांक, तेन्ना आवय बापायांक आनी तांच्या भुरग्यां बाळांक वांगडा एकामेकाचेर आपटून दपटून हांव तांचे कुडक्यान कुडके कोत्तलों. उलोयता तो सर्वेस्पोर. निश्ठुरायेन दोया माया नासतना, चुचुरे धरिनासतना हांव तांचो नास कोत्तलों. गोर्व सोडून दिवंक जेरेमियासाची शिडकावणी. आयकात आनी कान दियात, गोर्विश्ट जावं नाकात, उलोयता तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर तुमचो देव तुमचेर कallôkh धाडचो आसा आनी kallokhant बुddlolea porvotar तुमचे पांय adllon poddo-xe कोत्तलो. हें ghòddchê आदीं सर्वेस्परा तुमच्या देवाक महिमा दियात. तुमी उजवाडाक आशेवन रावतात, पूण तुमचो
axel'lo उजवाड बदलून तो मोन्नाचो कallôkh करतलो. हे शिडकावणेक तुमी कान दिना जाशात तर तुमच्या गोरवाक लागून म्हजें काळीज एकांटी रडटलें. सर्वेस्पराच्या हिंडाक कैदी करून गुलामपणाक. वरात देखून म्हजे दोळे कडू दुखां गळून रडटले आनी दुखांच्यो झरी व्हांवतल्यो. जेहोयाकीम राजाक धमकावणी. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, राजाक आनी राजमातेक अशें सांग, गाडये वयलीं देंवून सकला बसात, कित्याक तुमच्यो मोहिमेचो मुकूट तुमच्या माथ्यावेलो सकला पडला. नेगेबागाच्या नोगरांक वेदो घाल्ला, कोणाच्यानूच थंय भितर सरूंक जायना. जुडाचे आख्खे परजेक निर्वाशी करून व्हेली, कोणाकूच भायर आयनासतना तांकां निर्वाशी केली. वायट मार्गार चलतल्या जेरुसल्याक शिडकावणी. जेरुसल्या, तुजे दोळे उबारून पळे, उत्तरे धांवन कोण येतात ते पळे. तुका बागूंक दिल्ली पर्जा, तुजी अपुरबायेची पर्जा, खंय आसा ती आतां? कितें म्हणटलोय तूं आतां? तुजे फुडारी जावंक तुवें ल्हान व्हड केल्लें तेंच आतां नाच जालें. देखून तूं ही पिडापीड भोगताय. बालोंतेराच्यो दुखी भोगतले अस्तरे भाशेन तुजेरूय वळवळे येतले. आनी हें सगळें म्हजेर कित्याक आयलां? अशें तुजेच भितर विचारीशी जाल्यार तुज्या व्हडा गुन्यांवा पासत तुजे घागरे उबारले आनी तुजेर बलात्कार केलो म्हूण तुवें समजुचें. कोण इथिओपियेकार आपली कात बदलूंक शकत? वो बिबट्या वागान आपले कातीचे रंगी पाट बदलूंक जाता? आनी तूं वायटाची तुका इतली संवय जाल्या आसता तुज्यान बरें करूंक जायत? अरोण्यांतल्या वाऱ्यान उबोवन वेता तसल्या पळा भाशेन हांव तुमकां उबोवन शिंपडायतलों. तूं म्हाका विसरल्याय आनी कुड्ड्या देवांचेर तुजो विस्वास तुवें दवरलोय देखून? हो आतां तुजो नशिबाचो वांटो. हांवेंच तुका मेजून मापून दिल्लो. उलोयता तो सर्वेस्पोर. म्हणटोच हांवूच तुजीं वस्त्रां उखलतलों आनी तुका विंगली कोत्तलों आनी तूं सोबे माजार लोजेक पडटलय. म्हाका लग्न जाल्ली तूं, पूण जाल्ली अविस्वाशी. सगळीच कुडीच्या सुखाक लबधल्ली, एके शिंदोळ बायले सारकी. दोंगरांचेर आनी शेतां मळांनी त्या तुज्या कांटाल्याच्या कुड्ड्या देवांक हांवें देखल्यात. जसो एक दादलो आपल्या शेजारीचे बायले फाटल्यान वो एक आंदेल घोडो घोडये फाटल्यान आशेवन वेता, तशी तूं कुड्ड्या देवां फाटल्यान गेल्याय. कोटा जेरुसल्या, कोनिश्टायेचे दीस तुजेर येतात. केन्ना तरी तूं नितळ निर्मळ जातली. देवाचें उतर हें